कर्मेल किरण वीक्षकनो तुमका मुझे मोगाचे प्रणाम। मिसावाचा विशेष महिन्यात आम्ही असाव तर मिसावाविषयी थोड्यो संगती आम्ही समजून घेऊया। मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्तची शुभवार्ता। 12 जणांचे मिसाव वेताना सर्गीचे रास लागी पावला म्हणलो संदेश पासारित वसा। पिडेस्तांक गुण करा, मेल्ल्यांक जीव करा, कोटकारांक नितळ करा, देवसार दौंडया, फुंक्याक तुमकां मेळ्ळां फुंक्याक तुमी दिया। भांगार रुपे वा तांबे लेगून तुमच्या पोतयेन दवरी नाकात। पैणाक बुती जाव, बदलूंक दगलो जाव, पायाक वणू वा हातान दांडू जाव घेनाकात, कित्याक वावराड्याक आपली फोड फावो। खंयच्याय शहरांत वा हाडलेन तुमी रिक्तस थंय कुशेन तुमकां स्वागत दितसलो मनीस कोण म्हूण समजून घेया। आनी थंयसो बायसन वसा सर तांगेरच रावा। त्या घरांत तुमी भितर सरतना समाधान ह्या घराक म्हणून वंदन करा। त्या घरची तुमकां स्वागत दितीत जाल्यार तुमी मागलेलें समाधान तांचे सोबे रावूं, पूण ते तुमकां स्वागत दिनात जाल्यार तुमचें समाधान तुमकांच फाटी येवं। कोणी तुमकां घेना जायत जाल्यार वा तुमची शिकोवन आयकना जायत जाल्यार त्या घरांतले आनी शहरांतले पायांची धूळ पापण भायर सरा। सतस हांव तुमकां सांगतां, जडतेच्या दिसा सदोम आनी गोमोरा घरांक मेळा ती काकुळत त्या शहराच्या लोकांक मेळची ना। देवाचें उतर हे वाकनी तुका क्रिस्ता। मिसावासो विशेष म्हयनो। मिसावा विशीं ह्या म्हयन्यांत जैत्य विशयी आमी समजून घेतल्यात, पूण आनी थोडे विशयी समजून घेवंक आमी मुखार सरया। शिसांनी परगट करूंक जाय म्हूण जेजून दिल्ले राज सादे न्हय। हे सताचे नितीचे समजोनेचे समाधानाचे बोक्सानेचे राज। आनी हे राज संवसाराच्या ज्या प्रदेशांनी रुता करूंक वावर चलता थंय एका रितीचे घर्शन चलता। 55 जायती आसात आनी हे मिसाव वर्त्या उमेदीन करूंक आमी देवाची कृपा हर एक दीस मागून आमकां दिल्लें हें मिसाव ल्हान संगतींनी करूंक आमी मुखार सरूंक जाय। जेजून शिसांक विंचले, तांकां तर भेटी दिली, तांचो तांणी जेजू थावनान भोग जोडलो। सर रितींनी बळवंत कर्ण जेजून 12 जाणांक मिसावाक धाडलें। खोट्या संगतीचेर अधिकार, पिडा गुण करची सकत दिली, वाटेर भियोवची गरज ना म्हूण बऱ्या उतरांनी तांकां धैरान भरलें। केवल जेजूच्या उदारपणाचेर पात येवन ते गेले। तांचे लागीं कितेंच नातलें, शिकप नातलें, विशेष बुदवन कांय नातली, तरी तांकां दिल्लें मिसाव तांणी पोंताक पावयलें। जेजू आमकां घेतले न्ही, बागार दितले जावंक आपयता। जेजूचें चिंताप संवसारी चिंतपा विरोध वेता। संवसारी चिंतपा प्रमाणे आमी घेवच्यांत जोडच्यांत अधिकारांत नांव व्हडविकायेंत महिमा जोडच्यांत हाटापून आसा, पूण जेजूच्या चिंतपा प्रकार कश्टतेल्यांक दिल्ल्यांत, दयाळाय दाखोवच्यांत, कल्तो जाल्ल्यांत, हेरांक बरें केल्ल्यांत हें वटपण आटापून आसा। वाटेर तुमी कांयच वरी नाकात, पोतें बुती दुडू खंयचेय नाका। हांगासर भावार्थाचो जोमो तुमच्या गरजांक पावतलो। जेजू सांगता खंयच्या घरांत तुमकां स्वागत मेळटा थंयसर तुमी रावा, कित्याक वावराड्याक आपली फोड फावो।
पोरण्या सोल्यांतली शिकोवन ही बसयल्लो गांव इज्रायलाच्या कुळीक वांटेकर दित आसतना लेवीच्या कुळयेक वांटो दिवंक नातुल्लो. हेर कुळयेच्यांनी तांकां आदार तांकां सांबाळूंक आसलें. मिसांव आमकां लाबलां. सुवार्ता प्रगट करची जबाबदारी आमकां रियकल्याक आसा. सगळ्या पवित्र सभेक सुवार्ता प्रगट करची जबाबदारी आसा. अरियेक कुटाम सुवार्ता प्रगट करचें हातेर म्हूण पापा पॉल सोव्यान सांगलां. पवित्र सभा ती तिच्या स्वभावानच मिशनरी. कित्याक बापाच्या आदेशा प्रमाणे पुता आनी पवित्रत्म्याच्या मिसांवतावन हे मिसांव जल्म घेतला. नांव वडवी काय पदवी अधिकारण न्हय, बगार ही एक निस्वार्थीपणाची सेवा. सुवार्थ म्हळ्यार जेजूसो आनी ताच्या लोकांचो मोग. ताच्या कुर्सांतावन ताच्या कुर्सा मुखार आमी मागतना मोगाची झळक आमकां लाबता. ताच्या कडवळांतावन वळसो मोग सर्व मनशाक व्यंगता तें स्पश्ट आमकां दिसता. अख्ख्या मनशाक कुळाक ताचे थंय वडोवंक जेजू आमकां ताची आतेरां सावन आमकां विसून काडटा. एक करो सुवार्थागार सुवार्था प्रगटणार सुवार्थाच्या मोगान भरलेलो तो व्यक्ती जावन आसा. सांत पावल अशें म्हणटा, सुवार्था प्रगट करिना तर हांव करोस निर्भागी. कुरिनगरांक बरयल्ल्या नव्या अध्यायेंत हीं उतरां आमकां वाचूंक मेळटात. सोडून आनी मिसांव देवाचें काम आनी ताचो मोग म्हूण सांत पावलूक दमास्काच्या वाटेर पावलून समजून घेतलें. क्रिस्ताच्या मोगान बरोवन सांत पावलू सुवार्थेचो दूत, एक आपोस्तल, एक धर्मप्रचारक आनी एक शिक्षक जावन ताच्या जबाबदारे प्रमाणे कसलेच भेंभिरान नासतना धैरान ताका दिल्लें तें मिसांव ताणें प्रगट केलें. दैवीक मोगाद्वारी कशेंपणी कर्ण थोड्यांक बाचाव करी जय म्हणल्या खातीर कोणा कोणाक कितें कितें जावंक जाय तें ताका दिल्लें तें मिसांव ताणी पोंताक पावयलें. ताचो अनुभव पळयतना आमकां हें कळटा की मिसांव वावर देवान आमचे थंय दाखयल्ल्या मोगाक आमी दिवचो तो फाटी मोग. सगळ्या संवसारांत आमकां हरियकल्याक लल्लान संगतीनी विविध व्यक्ती मुखांतर आमकां दिल्ल्या देण्या मारिफात आमकां लाभलेल्या त्या अनुभोगा मारिफात हो संदेश आमी हेरांक दिवंक हेरांक क्रिस्त सरशीं हाडचें तें मिसांव आमी हरियकल्यांनी करूंक साध्य आसा. पापा फ्रांसिसान जॉय ऑफ द गॉस्पल म्हळ्यार पत्रांत स्पिरितान बरलोलो सुवार्था प्रगटणार सावंक आमकां उलो दिला. स्पिरितान बरलेले सुवार्था प्रगटणार मागतात आनी मागण्याचो अनभोग जण तो मोगाचो संदेश हेरांक दिवंक हेरांक धैरान दिवंक मुखार सरतात. सबार जनांनी सबार लोकांक ही सुवार्था प्रगट केल्यारी थोडे आनीकी थोडे जायते जन संदे पवित्र सभेत हावन पयस रावल्यात. शेळेपणान शेळेपण दाखोवन क्रिस्तावन पयस पावल्यात. आधुनीक काळाच्या जागतीकरण आनी संस्कृतेच्या बदलावणेक लागून मनशा थंय जायतो परिणाम आमकां दिसून येता. मनशा थंय पूण बाचावेच्या सुवार्थेक गण्य करिनासतना रावूं. देवसो ना म्हळ्ळ्या भाशेन आज जायतो लोक जियेवन आसा. जेजू आज ताचे कुडेन आमचे मदें ना. आज आमीच ताची कूड हात पांय दोळे आनी तोंड जावंक पावल्या. आमचे मारिफात तो संवसारांत आजुनूय जियेता. तर आमच्या मोगाच्या आनी सेवेच्या जिणये वरवीं आमी ताका आमी जेजूक साक्ष दिवंक जाय. मायेमोगाच्या करण्याद्वारी लल्लान करण्या मुखांतर आमी जेजूक साक्ष दिवंक जाय. द्वेशांनी खोटेपण भरिल्ल्या समाजेंत क्रिस्ताची मौल्यां
आमी ओंपूंक जाय। ह्या दिशेन मोरी आमकां आदर्श, मोरी सुवर्त परगटणाऱ्याचे आदर्श आनी पवित्र सभेची आवय। आधुनीक भारतांत आमकां विविध रितींनी जायतो लोक आमकां द्वेषितात, मतांतर करतात म्हूण आमचे तर आमचे वयर बदलाप घालतात, सुखापराध आमचे वयर मांडटात। थोड्या जाग्यांनी आनीकय जायती दुग्धवणी आसा, पूण कितें घडल्यार क्रिस्तांच्या मोगान आमकां सर्वांक जेजून आरावन ताणें जेजून आमकां आरावन धरलां। तूं आमकां मुखार वचूंक ताचें मिसांव धैर्यान परगट करूंक तोच आमकां कृपेन पवित्रत्म्याच्या सत्तेन भरता। जिवंत जेजून दिल्लो आदेश हरएक पावटी मिसाच्या बलिदानाच्या क्रियेक आमी आयकत हांव याजक थंयसर सांगता, वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा। क्रिस्ताच्या शांतीन आमां सर्वांक धाडलां। हर एक दीस आमी पवित्र मिसाच्या बलिदानांत भाग घेता आनी ह्या क्रियेक याजक आमकां थंयसर एक संदेश दिता, वचून येया, क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा। तिदोड्या संभ्रमांत आमी भागीदार जाता, तिदोड्या मिसावांत आमी भागीदार जाता। आमकां दिल्लें पवित्र स्नाना मुखांत रामकां लाबल्लें तें मिसांव लल्लान संगतीनी हेरांक लल्लान आमचे शेगून हेरां संगी वांटून घेवन हेरांक क्रिस्त सरशीं हाडचें तें मिसांव संपूर्णायेन करूंक जेजूसो आमी आदार मागया। मिसावासो वो विशेश म्हयनो हें चिंताप मतीन दवरून घरांत कुटुंबा सोवें आनी समाजेंत वाड्यांत खंयसर आमी वेता खंयसर आमी वावर करता थंयसर क्रिस्ताचे माउल्या हेरांक दिवंक क्रिस्तसो मोग वांटून घेवंक आमी संतोश पासारूंक बरें शेगून हेरां संगी वांटून घेवंक संतोशान जियोंक आनी आमकां दिल्लें तें जिवीत सार्थकपणे जियोंक जेजूसोस आदार आमी मागून घेवया। आमेन।